गोयकारांनो शेतां विकूं नाकात कित्याक तर शेतांच आमचो फुडार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान म्हटला. गोंया खातीर पर्यावरण भोव गरजेचें. पर्यावरण राखपा खातीर बेबे राखचे पडटले. बेब्यांचे मांस खावं नाकात अशें आवाहनय ताणें गोंयकारांक केलां. वास्को विभागीय कृशी विभागाचे कचेरेच्या उक्तावण वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयतालो. सुपीक जमनी विकूं नाकात. ह्यो शेत जमनीच फुडें गोंयचें भरण पोशण करपाच्यो आसात. त्यो वगडावं नाकात अशें आवाहनय मुख्यमंत्र्यान केले. पेडी एग्रीकल्चर लँड विकपाक मेळची ना जाल्यार तेजेरूच टिकारे. आमी म्हटलें आमी विकपाक मेळचें ना. आतां प्रवीण आमी एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्ट करता. आज जर आमी एग्रीकल्चर लँड कोणा तरी आतां ताका भायल्या विकली जाल्यार म्हज्या फुडल्या जनरेशनाक लँड खंयची? येदे व्हडले शेतकार आसून जर प्रत्येक जमीन आमी विकपाक लागले आसत आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाचो विचार कितें? आमचो शेतकरी हो आमचो अन्नदाता आहा. शेतकरी शेत लायता म्हणून आमी जेवता हाजो विचार आमी करपाक जाय. ताजो विचार कोणूच करिना. आमी सगळ्यात जाणांनी जर सांगलें शेत सगळें बंद कर म्हणून जाल्यार फार सकाळी अन्न प्रोडक्शन कोण करतलो? आमी त्याच्या खातीर दुसऱ्या देशाचेर डिपेंड रावतले काय कितें? आज आमच्या इतर राज्यांत मोठ्या प्रमाणांत थंयसर अन्न पिकयता म्हणून आमी घेता. म्हणून तर म्हणटा की आमी हांगासर उत्पन्न आमी करप, तेजे प्रोसेसींग आमी करप, हे सगळे ल्हानशे जरी गोंय आसले आसत हाजो अर्थ अशें न्ही आमची सगळी शेतां बंद करून थंयसर वेगळ्या कोणाक तरी भाडे दिवप, विकप, घरा बांदून दिवप ना. म्हणून आमकां पेडी एग्रीकल्चर लँड ही आमची विकपाक नाका. म्हणून तर आमी पेडी एग्रीकल्चर लँड विकपाक बॅन करपाचे बील हाडले जेणे करून कोणूच हाज्या फुडें आपली एग्रीकल्चर लँड एटलिस्ट विकपाक शकतना. आमच्या फुडल्या जनरेशना खातीर ती उरतली अशें म्हाका दिसता. आनी ताच्याच खातीर हे सगळे मेंटेन करपा खातीर आमी हे करप गरजेचे आसा. आनी म्हाका दिसता तो फ्रॉग घेवन बसला तो सर बेबो ताका सांबाळपूय गरजेचे आसा. इट इज ट्रू आमकां जर आमी मेंटेन करतले आसत आमकां एनवायरमेंटाचो समतोल राखतलो आसत जाल्यार तेजी मेंटेनन्सची आमकां गरज आसा. हे बी हांव कित्याक सांगता, आमी ताका जर मारपाक कोण वता आसत जाल्यार ताका अरेस्ट करता. त्या खातीर कोणी बेब्याक मारचो न्ही म्हजें सरळ म्हणणें आसा. आमकां कितें जालां, कितें दिसता ताका मारपाची संवय जाल्ली आसा. त्या खातीर आमकां खावचोय न्ही चिकन खायात ताजे बी म्हजें स्पश्ट मत आसा. कारण ह्या आमकां एग्रीकल्चराच्या बाबतीत फ्रॉग जो आहा पळय न्ही बेबो जो आहा तो खूब गरजेचो आसा. ताका सांबाळप गरजेचो आसा. आनी एनवायरमेंटाचो समतोल जर कोण राखूंक शकता आसत जाल्यार तो. ह्या वेळार वास्को दाबोळच्या शेतकारांक रोपांचे वाटप जाले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, शेती मंत्री रवी नायक आनी हेर मानेस्तांचे हस्तुके तांकां ती वाटली. वास्को दाबोळे 80% शेतकार शेताक कसयतात. तांकां मडगांव वचचें पडटा. देखून तांकांय हे कचेरेचो आनी सरकारी सुविधांचो लाव जातलो अशें वास्कोचो आमदार कृष्णादाजी साळकारान सांगले. खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लें कित्याक वास्कोचे जावं कुट्टाचे जावं कासावले ह्या सगळ्या भागाच्या लोकांक हें घेवपा खातीर सारें घेवप नाजाल्यार कितेंय करपा खातीर मडगांव वचचें पडटालें. शेतकरी आमचे खुबशे जाणटे जाले आनी तांकां हो खूब त्रास जातालो. सो म्हाका दिसता रोलांड मार्टिन्सूय हांगा आसात. आनी ही संकल्पना पयली आमकां आयडिया बी ना की तुमी हांगा हाडचे म्हण तें. ताजे आमी हें करून मागीर रेजोल्युशन घेतलें सगळें केलें आनी आज खंय तरी हांगा हें ऑफीस येता. हांगा शेतकरी चड अराउंड 1500 शेतकरी हांगाच आसा. सो तांचे खातीर एक बरें ऑफीस हांगा अशें सारें बिरें सगळ्या बाकीचे गोश्टी मेळटल्योच. पुणून म्हाका दिसता कृशी कार्ड जावं, किसान क्रेडीट कार्ड जावं, नाजाल्यार बाकीचे सगळे सॉयल टेस्टींग कार्ड जावं, ही सगळ्यो सुविधा हांगा मेळटल्यो. आनी ताज्या हातूंत मुरगांव तालुक्यांत शेतकऱ्यांक म्हणटा तें एक बरी सवलत मेळटली अशी म्हाका दिसता. तांकां पयशे वचचें पडचें ना. एक 10 किलोमिटर आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू.